Devo boro disti unum canso मेस्तांक कान असा तो ऐको. वै जेजू ख्रिस्ताची उतरां खंडीत आमच्या सस्नीक जिवितापासून तो जेजू क्रिस्तान दिलांत आणि तो म्हणटा नितीवंत हर एकल्यानी जायचे आणि नितीवंत मनशां मात्र त्या लुवणेच्या वेळार सुर्या बरी परजळटले आणि ही बापाची खुशी जावन आसा आम्हा सर्वांनी सुर्या बरी ताच्या सांगाता परजळाचे म्हणून आणि नितीवंत मनशाक मात्र ते सुर्या बरी परजळचो अवकाश वय हो संसार जावन आसा तें शेत आनी बिंवपलें देवाचें उतार जावन आसा पूण नेर ओंपूंक सैतान तयार आसा आनी सैतान थंयसर नेर ओंपता आसतना सैतानाची पिळगी आसा म्हण सांगता. खंडीत हो सगळो संसार सैतानाच्या अधीन आसा पूण आम्हा सर्वांकी देवाची भुरगीं जावंक देवान आपोवणें दिलां. जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी ताचीं भुरगीं जाल्यां कशें ताचें तें भावार्थ दवरले वरवीं. जेजू क्रिस्ताचें जनन, मरण, यातन आनी पुनर्जीवनपण केदाळ आमी भावार्थ दवरता ताचें तें आनी तवळ मात्र आमकां ताच्या ते नितीवंत आमकां जावंक जाता. आमच्या खंयच्याय कार्या वरवीं न्ही, बगर देवाच्या कृपे वरवीं मात्र आमकां नितीवंत जावंक जाता आनी नितीवंत मनीस कोणीय ना म्हणून ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताचें उतार सांगता. वय आमी नितीवंत न्हय जाल्यार देवाच्या उतरा मारिफात देवाचें उतार केदाळ आमी आमच्या काळजान स्विकार करता, तवळ मात्र आमकां तारण मेळटा, तवळ मात्र आमी नितीवंत जाता, तवळ मात्र बापाच्या मुखार आमकां रावंक जाता, नव्या सोल्याचीं भुरगीं आमी जाता आनी अखेरीच्या दिसा लुवण आसा भाव भयणीनो. आज आमकां जागृतकाय सांगता जेजूचें येणें परत आसा आनी तवळ परत येणें आसतना ताच्या मुखार रावूंक आमी योग्य जायचे जाल्यार ताच्या आत्म्याक आमी स्विकार करीचे. भावार्था वरवीं आमी ताच्या आत्म्याक पवित्र आत्म्याक केदाळा स्विकार करता खंडीत जावन आमकां ताच्या मुखार रावंक जाता. कित्याक आमकां पुनर्जीवनपण आसा. कित्याक पुनर्जीवनपण आनी जीव तस्सो जावन आसा तो मरत जाल्यार जियेतलो म्हूण सांगलां. आमकां सस्नीक जिविताच्या त्या वाटेन व्हरूंक जेजू क्रिस्त आयला भाव भयणीनो. वय आमी तर कितें करीचें, आमी ताचें थंय भावार्थ दवरीचें, आमी निरीक्षेचीं भुरगीं जायचे. ह्या संवसारांत कशींय कोणीय आसूंक पुरो पूण केदाळा थंयसर दैवीक उतार आमचे थावन हेरांक मेळटा तवळ तो उसवाड हेरांकी पावता आनी हर एकल्यानी देवाच्या राजांत सर्गींच्या राजांत सूख भोगोवंक साध्य जाता आनी हें जायचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. तर आम्हा सर्वांक ह्या एका लुवणे वेळार थंयसर म्हळ्यार पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच त्या पिकाच्या धन्या लागीं मागा म्हण सांगलां. वय पिकावळ आसा भाव भयणीनो पूण थंयसर वावराडी नात. आज म्हाका आनी तुका थंय वावराडी जावन देवान आपोवणें दिलां. खंडीत आखेर आसा, खंडीत ह्यो संवसार आखेर जाता पूण आमी शाश्वत जेजू सांगाता जियेता. आमेन.